सो गायज गुड मॉर्निंग. आज बेगीन भायर सरलें 6:45. इतली थंडी आसा न्हू, मफलर घालचोच पडटा, नाजाल्यार मागीर खोकली मारपा लागता म्हाका. आनी बरें पयस पावलां. आयज मातशें फुडें वयतलें हांव टील मसाला फॅक्ट्री. आनी आयज मातशी उमेदी तुमकां सांगोना, एकदां तुमी उठपा लागली न्हू मागीर ऑटोमॅटीक संवय जाता म्हणून. आनी राती केंसांची वेणी घातलेली न्हिदतात. आनी हांगा पळया काय बरी सागर वेणी घातल्या, दिश्टी पडटा काय खबर ना. सो हांवें राती घातलेली तशेंच येयलां. आनी बरें आयज म्हाका खूब सांगूंक शकना, इतलें बेस्ट एनर्जेटीक जालो न्हू सकाळी सकाळ फुडें. आनी आत्तां 6:45 कदंबा जी आसा ती गेली, मागीर आनी घेतली 7:15. पळया फुडल्या व्यू दाखयता तुमकां. पळय आयकया शेवण्याचो आवाज सगळ्या सायडीन. सो गायज हांगसरल्यान परतीता हांव आतां म्हाजी गाडी. ही पळया मसाला फॅक्ट्री कडेन पावलें हांव हांगा. ही पळया सूर्या मसाला. सो गायज हो पळया जागो हांगासरल्यान गोरेडो ट्रेसपास. हांगासरल्यान गोरेडो न्हू हे सायडीन क्रॉस करून वयता उदक पिवपाक. सो वाट सुद्दां जाल्या पळय हांगा. ही पळय हांगा वाट जाल्या कशी. असो सकयल वयता तो उदक पिवपाक. सो गायज तुमकां न्हू हांगा फक्त सकाळच्योच बसी दिश्टी पडटल्यो. आफ्टर 9:15 एक सुद्दां बस आसपाना. मागीर दोनपारची 12:15 बी. सो हांगा गांवांत न्हू बसीचो खूब प्रॉब्लम, तेका लागून बायक इज इम्पॉर्टंट. आयज पळया उजवाड जालो, आतां दीस जालो. घरा येता म्हणल्यार कितलो टायम जालो काय, 7:22 जाली. सो गायज 9 जायत येयली आनी 7:30 पावली. हांव येवन असो टायमपास केलो आनी म्हाड्डोळा वचपाचें आशिल्लें, काम आशिल्लें म्हाजें. सो वचपाक भायर सरलेलें, म्हाजो जुस्तो हांवें सुटलो. मागीर आपूण येता म्हणपा लागलो तो जाणा वॉकिंगे वयता म्हणून. मागीर तोय येयलो, दोगांय वचोन येयलीं म्हाड्डोळा. आमचें रुटीन आसा, एक काम आसता सद्दां, तें हांव तुमकां आनी सांगना. सो आतां कितें म्हणलें ब्रेकफास्ट कितें तरी करुया, भूक लागली म्हाका चुरचुरोन. सद्दां पाव सद्दां न्हू, केन्ना केन्ना चुकोन खाता हांव पाव नाल्यार बिस्कीट कितें तरी करता. आनी आयज म्हटलें उपीट करुया, रवो वाडलेलो आशिल्लो काल. सो आतां कांदा बारीक करता. कांदो म्हाजे कडेन चिंतना न्हू दोळ्यान वयता म्हाज्या, कसो म्हणून कळना. तुमकांय बी अशेंच जाता म्हाजे भशेन? बोट चिरीत उडोवप भंय दिसता. सो गायज कोण नवी आसा चॅनलाची जाल्यार चॅनल सबस्क्रायब करा म्हाजें. मजा येता सकाळची वॉकिंगे वचपाक. सकाळ फुडें इतलें कोण अशें सकाळचें हें आसना, कोणीय चुकोन मेळटा वॉकिंगे वयता ती. आनी आमची शेजारी काल मेळ्ळी म्हाका, आयज ना ती, आयज ती आनी खंय तरी गेली खंय. उपीट करपाक म्हाका कळना, स्टील आय वील ट्राय. केल्लें हांवें, पूण म्हाजे कडेन तितलें बरें जायना, तें टेस्टी जायना. ह्या दिसांनी गोवरेडो येवच ना. गोवरेडो खंय नाच जालो तो, त्या तेवटेन मळो घातलो न्हू. हांवें तुमकां एकदां दाखयल्लो मळो, हे बी कितें म्हणटा तें तोशी बीन दाखयल्ली पळय, मळ्यान गेल्लें हांव. सो त्या मळ्यान वयता खंय तो खावपाक. आनी तेंकां बीन धांवडोवपाक ती कशी धांवडयता जाल्यार तो आंगार येता न्हू. सो ती ते बर्नर काय कितें बॉम्ब घालता खंय. बॉम्ब आवाज येता हांगा बॉम्बाचो सकाळचो केन्नाय. सो तो थंयच आसता दिसता, ताका खावपाक बरें मेळटा थंय. पळया म्हाजे कानो दोळ्यान रोकडो वयता. सो पयलीं कितें करतालें खबर आसा, हेल्मेट घालतालें. तें युट्यूबार काय खंय तरी पयलें हेल्मेट घालून करता तें कानो चिंतना. सो हांव हेल्मेट घालतालें, नाजाल्यार गॉगल घालतालें कानो चिंतना. कोण दुसरी सुद्दां चिरपा बसत न्हू जाल्यार म्हाज्या दोळ्यान कसो वयता तोच कळना म्हाका. कितें घालपाक म्हाकाय खबर ना सारकें. आतां कानो एक चिरला आनी मिरची कोथमीर बारीक करता सद्या हांव. मेळोया 1 मिनीट, मातशें काम करता आनी मेळटा तुमकां.
सो न्हू पयलीं ल्हान आसतना ही साकरवणी घालपाक कितले ट्राय करताले जाणा, पूण म्हाजे कडेन जायनाशिल्ली. कित्याक कितें जाताली वांकडी तिकडी, आनी हांवें काल एकूच एटेम्प्टाक कशी जाली म्हणून कळना. केंस वले आशिल्ले आनी केंस सोडून बसलेले हांव सुकोनी म्हणून. सो सुकतकीर हांव बेश्टी म्हणलें अशें अशें घालीत गेलें. सो ऑटोमॅटीक बरी साकरविणी तयार जाली म्हाजी. सो हांव तशीच घालून मांडोळा बी तशें म्हटल्यार तोंडाक बांदून वयता हांव, बेश्टें वचना. थंडी पडटा न्हू, खूब थंडी ह्या दिसांनी. इतली केन्नाच खंयच्याच वर्सा इतली थंडी पळोवना. ह्या वर्सा खूबच थंडी पडल्या कशी. आतां वर्सान वर्स अशी वॉकिंगे वयता म्हणल्यार इतली थंडी केन्नाच लागोना. ह्या वर्सा खूब थंडी पडल्या. तुमकां कितें दिसता, थंडी पडल्या काय ना? कमेंट करून सांगा. सो गायज उपीट जाल्लें आसा म्हाजें. उपीट केलें जाला कायंड ऑफ. म्हाकाय खबर ना आनी कितें घालता जाल्यार तुमी कमेंट करून सांगा म्हाका कांय खबर ना, आयडिया ना. म्हाका फोव मागीर उपीट तसलें म्हाका करपाक कळना सारकें. एक्झॅक्ट म्हाका लोक करता पळय तशें जायना म्हाजे कडेन. हांवें खूब जाणांले फोव खावन पळयले, इतले टेस्टी जाता न्हू. म्हाजें तशें जायना. हांव सगळें करता सेम तशें करून पळयता, पूण सारकें अशी सॉफ्टनेस तशें येयना फोव बीन. मागीर आतां उपीट केलां, उपीट जाला सारकें जालां. हे पळया 2 प्लेटी काडल्या हांवें. अयांशाक सगळीं करविलाची पानांत पडल्या. बोवाळ मारतलो. 3 hours later.
गायज पळया आमचो अयांश सायकल चलोवपा शिकलो. टर्न मार रे. रायटान यो. शिकलो रे, शिकलो.